गुड आफ्टरनून गाइज, वेलकम बैक टू न्यू व्लॉग. सो आज दनपारा व्लॉग स्टार्ट केला हांवें. आज न्हू म्हणजे इतली गरमी आसली ना, इतली म्हणजे गरमी अशी कितें जातालें उदयाचें म्हाका घाम येवन सगळें कितें मातशें बारीक सारीक काम केलें आनी आयज मातशें लेटी उठलेलें आनी सगळें काम करता कितें करता म्हणल्यार बारीक सारीक इतलें घाम येलेलें आनी हांव त्या खातीर सोमतें न्हांवन घेतल्या. सोमतें म्हातारूच न्हांवन घेतल्या. बाई न्हिदलेलें म्हटल्यार मागीर सांजचें कितें जाता ना, केन्ना ना तें बेगीन उठता आनी करता करता म्हाका 3 सांज जाता ना तेन्ना. हेच्या सांजचेच न्हातालें की हेचे गरमेन घामान बीन हे जावन कितें जातालें ना, सगळें सांजचें न्हालें की बरें रिलॅक्स दिसतालें. सो आयज कितलें बाय दनपारां न्हिदलेलें, सो हांव न्हांवन घेता म्हटलें. आनी तुमकां आज एक सिजनल रेसिपी दाखयतलें हांव. आयज हांवें ब्लॉग भायर शूट केला म्हाज्या गार्डनान फाटल्यान पळय म्हाज्या. कितें जालां तुमी चिंतलें आसतलें हांव बिमला काडटलें आनी बिमलाची रेसिपी करतलें, पण नो, रॉंग. हे पळय बिमला एक्चुली आमची न्हू खूब जालां पळय, अशी घोस्तांनी जाल्ली पळय ग्रेप्स भशी कशी जाला पळय बिमला फूल अशी जावन न्हू हे पळय पिकोन बाबडी कितली भायर पडला जाणा. खूब दुख्ख दिसता पळय अशें पडले की. इतलें म्हणजे हांव कितें करतालें, कडी बीन करता पावस कडी तेन्ना 1-2 घालतालें. सो हांव चिंततालें काडटलें एक दीस, म्हणजे टायमूच गावना, काडटलें आनी बरें पिकल करतलें, जावं बरी उटामेटी कशी कितें करतलें म्हणून, पण टायम गावना. सो आतां वयला. आनी हे पळय आमचें मोगऱ्याचें झाड से वयर आसलें. हो पॉट आहा पळय तो वयर आसलो. सो हांवें लास्ट टायम सकयल हाडून दवरलो तो. आनी हेका पळय कळे पडला. हे पळय एक जाला हांगासर, हांगा जाता 2-4. हे कितें केलें ना, सगळीं पानां काडलेलीं ना आनी उडयलेलीं सकयल, म्हाका खबर ना. हांगाय जाता तें काडलां की आतां कोमरी काडला म्हणून न्यू हेकाय पळय न्यू हेकात हे जाता. हो मातसो जाला. हांगा पळय हांगा एक जाला पळय म्हाज्या मोगरेचे कळे पळय कळे पडले. कळे सिजन केन्ना जाता ना म्हाका याद येता, रय देवीक घालता न्हू. सो आतां कळ्याचें सिजन आहा. सो ते काडले की आनी हे पळय हेवूय म्हाजे वयरूच आसले, तेवूय हाडून हांवें सकयल दवरलेले. बरे रोजीस जाला पळय. वाव, हे तर खूब जाला. आनी हांगा कसला ऑरेंज कलर जाला. सो चलो हांव काडटा. कढीपत्ता काडूंक येयल्लें हांव. कढीपत्ताची पानां बाबडी आमची सुकोन हे जाली पळय. 2-3 कढीपत्ता व्हरता. कढीपत्ता थोडो घाल्लो म्हाका जाय तितलो. आयज हेजो सिजनल रेसिपी करता, कितें करता दाखयता राव. जिजून म्हाका न्हू हे हाडून दिल्लेले आमल्यो, आंब्याची धाकटे भाजी. सो तेज्या वायज सासो करता म्हाका 2-3 दीस जाले हाडून दवरलो, फ्रिजान दवरलेलें. करतलें म्हणल्यार म्हाका टायमूच गावना. सो करतालें. सकयल गेल्लें, फ्रांसाचो कॉल म्हाका. बायन टॉयलेट केला बेगीन येवप आहे. येयलें आतां बायचें करता आनी तेजें आतां टायम जाला फिडिंगाचो. ताका आयज इन्फॉर्म केलें आनी मूग हें करून दवरलेलें. आनी बेगीन टायम जाता म्हणल्यार तेजें फॅना सकयल हे पळय दवरलेलें हाडून न्हिवपाक. हे पळय हे आतां ग्रायंड करून जायत ताका घातलें आनी पंपकिनाची हे घातला आनी मुगाची दाळ घातली भिजत आनी ती बॉयल केला. सो तें करता. सो जालें. बायक बीन क्लीन केलें, ताका मागीर फीड बीन करून दवरला तो फणसाडे. सो आतां हांव करता म्हाजें सांसव. हे पळय आमल्यो हाडला. आमल्यो म्हाका दिल्लेल्यो, जिजून हाडलेल्यो, हांवें फ्रिजान दवरलेल्यो. हे पळय भायर काडून दवरलेल्यो. ते बऱ्यो अश्यो धुवन घेता आनी हांकां सोलून घेता. सो आमल्यांचे म्हणजे हे मँगोत. सो दुसरे आमल्यो म्हणटा आमी हांगा गोंयान. सो कितें जाला लास्ट टायमची म्हाका याद येयली. लास्ट टायम म्हणजे लास्ट इयराची म्हाका जेन्ना 3-4 म्हयन्याचे आसले न्हू, एप्रील मे बीन हांवें न्हू अशें आंबे अशें खाल्ले, खूब खाल्ले, म्हणजे रोज येताली खायत रावताले. म्हाका तुमी सगळ्यांनी कमेंट केलें मागीर प्रेग्नन्सीन चड मँगो बरें न्हू, कोलेस्ट्रॉल बीन वाडटा तशें म्हणून हें केल्लें. सो हांवें मागीर तेन्नाच्यान स्टॉप केलें. इवन म्हाका मागीर डॉक्टरान सांगलें शुगर लेवल मागीर अप डावन जाता बीन न्हू. सो मँगो बीन आसा खाता जाल्यार खावं नाका म्हणून, मँगो बीन बरें न्हू. मागीर हांवें मँगो बीन स्टॉप केलेलें. सो म्हाका याद आयलें आनी म्हाका न्हू अश्यो ह्यो आमल्यो आसता पळय ह्यो सांसवा पेक्षा अश्यो धुवन चोखून खाता न्हू इतल्यो बऱ्यो लागता. पण गोड मात आसूंक जाय. पण ह्यो आमल्यो खंय न्हू अश्यो खावपाक गावना, मातशें आंबट आहा चड. सो हेजें सांसवच बरें, आंबटीक गोड सांसव बरें लागता म्हणून. सो सांसव करता. हेची रेसिपी म्हाज्या चॅनलान आहा, तरी सुद्दां हे कितें एवरी सिजन न्हू सिजन रेसिपी. सो आतां सगळ्याक न्हू सगळ्याक म्हणजे खूब जाणांगेर सद्या सांसव चालूच आसतलें. मदीं मदीं आमल्यो काडल्यो, सांसव केलें. सो सांसव खूब टायपचे जाता. आमल्यांचे मागीर आंबाड्यांचे खूब टायपचे कितें बिमलांचे ते खूब जाणां आंबट आसता ते आंबट तिखट गोड. सो आज हे करया. पयलें एका धुवन घेता, सोलून घेता, मागीर तुमकां दाखयता फुडलें. सो आमले हांवें आतां बऱ्यो अश्यो धुवन घेतला, बरें धुयला ताका. सो आतां ह्यो हांवें सगळ्यो सोलून घेता. ह्यो सगळ्यो सोलता आनी ताका बरें आतां मीठ आनी
गोड लावन घेवपाक जाय. हा बरो वास येयलो, बरे आहा. फटाफट सगळे सोलून घेता. भितर बरे ऑरेंज आहा. बरो वासूच सामको बरो येयलो. सामको वासाचेर खावपाकूय दिसलें, पण कितें आहा मातशें आंबट आहा, सो खावपाक शकना. तेजे सासवत करून खावपाक जाय. आनी एक टेस्ट करून पळयलेली, आंबट म्हणून मागीर हांवें असं नाही म्हटलें सासवत बरें. ही न्हू हे सांसव करपाक सारकी इजी रेसिपी. सांसव न्हू खूब टायपची आसता, म्हणजे खूब जाणां वेगवेगळी स्टायलीन करता. सो हांव पळयता म्हाज्या स्टायलीन दाखयता. म्हाजी स्टायल खूब इजी आहा आनी बरी टेस्टी लागता. डिफरंट स्टायली आसता सगळ्यांचे सांसव करपाचे, ग्रायंडींग करपाचे, हेजे सगळ्यांचे डिफरंट हे आसता, प्रोसेस आसता. सो म्हाजो मातसो अलग प्रोसेस, म्हणजे बरें लागता. आतां हे सर तुमकां आमल्यो आंबे बीन गावतले, सो तुमी अशें ट्राय करूं शकता. ही आनी चड सामकी तांबडीत आहा, म्हणजे ऑरेंज. त्या खातीर हांवें ऑरेंज कलर कपडे घातला, च्या जॉब करता. सो हांवें म्हटलें कॉटन म्हटलें हे घालतलें. सो न्हांवन कांय फायदो ना दिसता म्हाका. परत आतां बायक हांव उदक घालतना भिजतलेंच तरी सुद्दां पळया सांजचें मागीर जालें आनी तें उदक मातशें न्हांवन परत मातशें न्हिदपाचें, झॅम पडना रातची. ही आनी पळोवपाकूच तांबडी आहा, भितर तांबडी आहा काय देवना. पळया भितर तांबडी ना, भितर येल्लो आहा. ती सोलून घेता आनी मागीर तुमकां फुडल्या रेसिपी दाखयता. आंबल्यो हांगासर बरें सोलून घेतला हांवें. आतां तेका लायतलें थोडेंशें मीठ आनी गोड हांवें किसून घेतला. बरें म्हाका जाय तितलें हांव लायतलें, खूब किसून दवरला हांवें. सो पळोवया कितलें जाय तितलें. सो फर्स्ट हांव तेका लायता, मीठ घालता. मीठ बरें लागोंक जाय, मीठ आनी गोड. सो मीठ बरें घालता जाय तितलें. सो आंबटीक बरें जावनी. सो मीठ घालता आनी म्हाका जाय तितलें गोड घालता. सो गोड हांवें बरें बारीक किसून घेतलो. आंबटीक गोड जावपाक जाय. सो पुरो इतलें हें घालता. बरें न्हू बरें मुड्डून घेता. सो बरें लागतलें तशें तेका. बरें मॅरिनेट जावपाक लागून दवरता मातशें वगत. सो जालें, हें हांगासर मॅरिनेट जावपाक दवरता. सो परत म्हाजें फुडलें प्रोसेस करता. सो फटाफट करपाक जाय म्हाका, कित्याक दीदी येवपाचें आहा बायक न्हाणोवपाक. सो परत तें पयलीं जाता काय पळयता, फास्ट करता, हें दवरता आनी आतां कोकोनट ग्रायंड करून घेता. सो हांगासर घेतला एक मिडियम सायजचो एक कोकोनट ग्रेट करून घेतला. आनी हांगासर धाकटो पॅन दवरला, ताजेर आतां हांव ग्रेट करतलें. इल्लेश्यो मेथी सीड्स आनी हे मस्टर्ड सीड्स मोठेवाल्या. हे म्हाका जस्ट बेश्टे ड्राय रोस्ट करपाक जाय. आनी हांव आतां हे ग्रायंड करपाक हेज्या वांगडा थोडेशें ब्लॅक पेपर ग्रायंड करतलें. सो ग्रायंड करतना धबधबीत ग्रायंड करपाक जाय. सो हांगासर पॅन बारीकशें दवरला बेश्टें. सो मेथी मातशें रोस्ट करून घेता, हलकेशें बेश्टेच पॉपअप करून घेवपाक जाय. सो हे काळे जावपाक जायना. सो मेथी काळे जाले न्हू मातशें मागीर कोडू लागता. बेश्टें हलकेशें रोस्ट करून घेता हांव तें. सेवन येल्लो कलराचो मातसो ब्रावनीश कसो कलर आयलो, मातसो वास आयलो न्हू तुमकां. सो म्हणटकीच जालें म्हाजें. सो हें जालें, पॉपअप जालें पळय. तो हें घालता हितून आनी नेक्स्ट घालता मस्टर्ड सीड्स मोठेवाले. सो हें पॉपअप जातलें रोखडें, पॉपअप जावन उठतलें. सो मेथी मातशें आतां रोस्ट केला न्हू, सारको बरो वास येता, गमेत वास आयलो. सगळें जालें पॉपअप म्हाजें, उठतलें सगळें. ना जाल्यार तें पयलीं बंद करून घेता. सो जालें, हेंवूय तेज्या वांगडा हांव मिक्स करता. सो हेका म्हाका बरें मातशें रोस्ट करून घेवपाक जाय, कोटून मातशें मोठें धरधरीत हें करपाक जाय. सो हे हांगासर म्हाजें जालें, बरें कुटून घेतलें आनी मोठेंच मातशें. सो हें जालें. आतां नेक्स्ट हेका ग्रायंड करून घेता. हेच्या वांगडा हे पळय ह्यो इल्लेश्यो ब्लॅक पेपर लायक त्यो घेता, प्लस कोकोनट. सो कोकोनट वाटतलें पळय तेन्ना हांव चड उदक घालतना मातशें म्हाका ड्राय करपाक जाय आनी सुकें करपाक जाय, धरधरीत वाटपाक जाय म्हाका. तें चड अशें ग्रेवी कशें करचें ना, मातशें सुकेंशें करतलें. सो सुकें करपाक मातशें मोठें धरधरीत ग्रायंड करपाक जाय. सो हितून हांव आतां घालता, चड उदक घालचें ना, मातशें उदक घालून घेता. चड घातल्यार ग्रेवी जातली आनी मोठेशें वांटून घेता. आतां ग्रायंडींग करतना हांव कांयच घालना, ओन्ली कोकोनट आनी ब्लॅक पेपर. हेज्या वरवीं आनी कांयच घालना, मागीर एड करतलें सगळें बाकीचें. चलो हेका आतां मातशें ग्रायंड करून घेता. पळय म्हाजें हांगासर ग्रायंड जालें, मातशें मोठें धबधबीत शें केलां हांवें. सो हें जालें. हांगासर पॅन दवरला, हातून फर्स्ट घालता ऑयल तडका मारपाक. सो ऑयल घेतलें, ऑयलाक तडका दिवपाक हांवें घेतला हांगासर बारीक मस्टर्ड सीड्स. मस्टर्ड सीड्स प्लस मेथी सीड्स हांवें रोस्ट करून ग्रायंड केलेले.
सो हांगा हे घेतला बारीक मस्टर्ड सीड्स आणि हे खडा हिंग मातशें हांव कुटून घेता. बाजारान कुटून घेतला खडा हिंग. सो हांगासर तेल म्हजें गरम जालें, घालता हांव मस्टर्ड सीड्साचे तडका जाले की पॉपअप जावन एक जालें हांगासर. सो तातूंत आतां ॲड करता हांव म्हाजें हिंग खडा हिंग. प्लस हे मस्टर्ड सीड्स आणि हे मेथीचे दाणे घाले ते घालता. आणि मेन माझे कढीपत्ता. सो हेका बरें हे जावन बाबरो हे येयलो सगळं अरोमा येजो. आणि हितून तुमी हांवें ऑनियन हे करून ऑनियन कट करून तुमी तडका दिले की मागीर घालूंक शकता फ्राय करून. सो हांवें ऑनियन ॲड करून सो आतां ॲड करता हे बरें मॅरिनेट जावन पळय कितलें उदक सुटलां मिठाचें आनी गोडाचें. सो ते ॲड करता हितून. एका बरें शिजोवंक जाय. आतां हें मातशें शिजोवन येवपाक जाय मातशें. सो बरो तळसून घेता आतां हेका. सो तडका बरें मिक्स जावपाक जाय. बरें उदक सोडलां बरें मिक्स करता आनी शिजोवन घेता मातसो वगत. बरें मॅरिनेट जावनी खूब व्हडलें आहा म्हणून मिक्स जायना. एका कवर करून दवरता मातसो टायम. मागीर लास्ट म्हाका ही ॲड करपाक जाय. सो तें जालें की तेतून मागीर हळदी पावडर मिरची पावडर आनी मीठ घातलें की म्हाजें सांसव रेडी जातलें. तें जावनी पण मागीर ॲड करता म्हाजी चटणी. चलो तें जावन तो बरें भायर हाडटा मातशें शिजता म्हटल्यार थंय म्हाजें हांव बाकीचें काम करता. तें हांगासर जालें म्हाजें बरें शिजले आमल्यो म्हाज्यो. तें आमल्यो बऱ्यो शिजोवन रेडी जाला सॉफ्ट जाल्या. सोय हितून पावतली काय खबर ना हितून घालून. सुक्कें करपाक जाय म्हाका. ही वाटलेली सोय हितून घालून मिक्स करून घेता सगळी. सो हांवें हांगा सोय घातला. सो आतां घालता हाफ स्पून हळदी पावडर आणि तेज स्पून रेड चिली पावडर सगळें घालता आनी बरें हेका मिक्स करून घेता. आनी मातशें आतां मीठ घालता सगळें सोयाबीन घातला म्हणून. सो बरें आतां मिक्स करून घेता आनी बरें बॉयल जावपाक जाय सांसव म्हाजें. सो बरें शिजोवन येवनी शिजोवन बरें सुक्कें जातलें. सो इजी रेसिपी आहा आनी बेगीनूय जाता आनी बरें लागता खावपाकूय सामकें टेस्टी. हे कितें चडशें सांसव बेश्टें खावपाक बरें लागता हितून हेज्यामकून. म्हणजे चपाती बीन ओके पण शीताच्या वांगडा बीन कांय येना ना. नॉर्मल बेश्टें खावपाचें चाकोन जालें. म्हणजे मिक्स करून घेता सगळें पयलीं आनी करता तुमकां अशें काय बरें मिक्स करून घेता आनी कवर करून घेता 1-10 मिनटां खातीर बरें शिजोवपाक. सो जालें हांगासर म्हणजे यम्मी रेसिपी सांसवाचें. बरें आमटीक जालां. मातशें म्हणजे बायकाच्या पैसे आनी कितें जाय म्हणून मातशें टेस्ट करून पळयलें आनी मीठ जाय जावं तिखसाण जाय काय म्हणून. पण परफेक्ट जालां सारकें तुमकां दाखयता. बरें शिजोवन रेडी जालां. आतां 2 मिनटान हांव बॉयल करून सगळें बॉयल बी जालें. 2 मिनटान आतां बंद करता. फूल जालें ही कढाई फूल आहा पळय म्हाजी फूल जाला. की ते हे पाड्ड्यात ते हेजे कितें म्हणटा ते आमल्योच ते केद्यो मोठ्यो. सो तितून फूल भरले म्हाजे एक्झॅक्टली जालें. सोयाबीन म्हाजी परफेक्ट म्हणजे तितलीच जाली सोयाबीन. हे स्टिलाची तितून दाखयता तुमकां अशें केलां आनी धबधबीत केलां सारकी चटणी कशी. चडूय पातळूय करूना चडूय दाट करूना. आनी अशें वांटून घातलां न्हू मेथी आनी हें आमची सांसवां म्हणून अशें जालां. सो जालें हांगासर म्हाजें सांसव रेडी. आतां खाता आमी आतां हे खाता. बायक आतां न्हाणोवपाक येयला. सो न्हाणयता तेका न्हिदयता आनी मागीर पळोवया सांजचें कशें कितें प्लॅन. सो तुमी हे रेसिपी ट्राय करा. आतां तुमकां आमल्यो आसतल्योच गावतल्योच रेडी. आनी समज खंय गावना जाल्यार येता दिदी आपयता तुमकां. म्हणजे तुमी ह्यो रेसिपी ट्राय करूं शकता. आतां आमल्यो ते सगळ्याक गावतात नाजाल्यार मार्केटान आतां अवेलेबल आसतलेच.